फाल्यां अंजुना बंद. फाल्यां लोकांनी आमी ज्या लोकां कडेन गेला तितक्यांनी सांगला आपले एस्टाब्लिशमेंट बंद दवरतले. रेस्टॉरंट्स, शेक ओनर्स जावं कोणाचे रूम्स आहा, टॅक्सी, गाडयो, बायक लोकांनी बंद दवरता सांगले. जे कोणा कडेन पावोंक ना तांकां आमी अपील करता, प्लीज सपोर्ट करा एका कॉजाक. आयज आमच्या जे गांव भाव आहा तांकां सियाझेडाक लागून खूब इश्यू जाल्ले आहा, तांच्या पोटार येयल्ल्या. सो फाल्यां आयज खंय तरी एक निशेध सभा जातली, प्रोटेस्ट जातलो, पीसफूल प्रोटेस्ट जातलो. तो अनाउन्स करपाक लागून आयज आमी मिडिया ब्रिफींग. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आमी म्हाका दिसता गेले 6 म्हयने सगळ्यां कडेन वचून आमी पळयलें, कित्याक आमकां खंय तरी थोड्यांनी सेल्फ डिक्लेअर केल्लें की आमी इल्लीगल म्हणून. आमचे कडेन जे नेसेसरी डॉक्युमेंट्स आसा ते आसा. आनी हो बिझनस आज आनी काल आनी 5 वर्सां पयलींचो न्ही. म्हाका दिसता थोडे बिझनस एस्टाब्लिशमेंट अशे आसा की 40-50 वर्सां ते चालू आसा. तेंच्यांनी खंय तरी आपल्या पोटा खातीर वा आपल्या जेंचे घरा लागीं आसात तेंच्यांनी पोटा खातीर हे चालू केल्लें. आनी ज्या सरकारान म्हाका दिसता खंय तरी जर तुमी एक एग्जाम्पल म्हणून बिल्ला सारकिल्या जाग्यार जर इल्लीगल घरां सरकार लिगल करपाक तयार जाता जाल्यार लिगल आसलेल्या लोकांक खंय तरी न्याय दिवपाचो सरकाराचो कर्तव्य आसा. आनी आवाज जो आमचो सरकारा कडेन पावपाक जाय तो आमी बऱ्या रितीन पावयतले. फाल्यांचो जो आमचो अंजुना बंद हो उलो आसा हो म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा की पूर्ण सक्सेसफूल जातलो आनी जो आवाज सरकाराक पावपाक जाय तो पावतलो. लोकां कडेन हात जोडून मागतात की फाल्यां आमी लोकलांक जे त्रास जातात हे आमी 1.5 वर्स जाले जे आमी कोर्टाचे हे पावणे चलतात आनी CRZन खंय तरी आमकां डिमॉलिशनाक हाडल्यात. तर आमी लोकां कडेन मागतात प्लीज फाल्यां आमचे बसत जे आमी भोगता ते तुमी फाल्यां भोगचे न्हू म्हणून. तेका लागून आमी तुमचेशीन पांय पडोन मागता की आमच्या सपोर्टाक तुमी तुमचो बिझनसी बंद दवरून रिक्वेस्ट करता आमकां फाल्यां 10 हांगर स्टारको जंक्शना कडेन सपोर्ट करूंक येवचें म्हणून. जे आमचे लायक मायंडेड पीपल आहात, टुरिजम स्टेक होल्डर्स आसात, मागीर टुरिजम स्टेक होल्डर्स आसात आमचे, तांकां सगळ्यांक आनी NGOज आसात आनी एक्टिविस्ट आसात आनी ऑपोजिशन लिडरांक आमी उलो मारूंक सोदता की तुमी आमकां फाल्यां ह्या प्रोटेस्टाक आमकां पाठिंबा दिवचो. इतलेंच सांगूंक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान. आनी तुमकां रिक्वेस्ट करता की फाल्यां तुमी सगळे हांगा अंजुना स्टारको जंक्शनाचेर सकाळी 10 वरांचेर हाजीर रावचे. आयज आमचेर सियाझेडाचो जो इश्यू जाल्लो आहा ताका लागून आयज सकाळच्यान आमी आख्ख्या गांवांत भोंवले आनी आख्ख्या गांवांत भोंवन अशें लोकांचो आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो की लोक म्हणटाले आमकां फाल्यां अंजुना बंद म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय. सो ताका लागून आयज मिडिया ब्रिफींग रातची घेवपाक घेता की अनाउन्स करपाक फाल्यां अंजुना बंद. फाल्यां लोकांनी आमी ज्या लोकां कडेन गेला तितक्यांनी सांगला आपले एस्टाब्लिशमेंट बंद दवरतले. रेस्टॉरंट्स, शेक ओनर्स जावं कोणाचे रूम्स आहा, टॅक्सी, गाडयो, बायक लोकांनी बंद दवरता सांगले. जे कोणा कडेन पावोंक ना तांकां आमी अपील करता, प्लीज सपोर्ट करा एका कॉजाक. आयज आमच्या जे गांव भाव आहा तांकां सियाझेडाक लागून खूब इश्यू जाल्ले आहा, तांच्या पोटार येयल्ल्या. सो फाल्यां आयज खंय तरी एक निशेध सभा जातली, प्रोटेस्ट जातलो, पीसफूल प्रोटेस्ट जातलो. तो अनाउन्स करपाक लागून आयज आमी मिडिया ब्रिफींग घेतल्या. सो सगळे जे गोंयकार आयज कशें अंजुना कोस्टल बेल्टाक हो इश्यू जाला, आतां फुडें आरांबोली पावलो, तो आख्ख्या गोंयान पावपाचो. हो इश्यूक लागून आयज आख्ख्या गोंयकारपण दवरपाचें आनी सगळ्यांनी येवपाचो, आमकां ह्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट करपाचो. आयज जर गोंयकारपण जिते दवरतले, गोंयकारांक हांगर जिते दवरतले नाल्यार खंय तरी आमचो अस्तित्व हें उरोवंक जाय. सो ताका लागून आमची एक जाहीर सभा जातली हांगर, पीसफूल मोर्चा जातलो आनी हे जाता पीसफूल प्रोटेस्ट जातलो. ताका आख्ख्या गोंयकारांनी जे लायक मायंडेड पीपल, स्टेक होल्डर्स, ऑल द NGOज, एक्टिविस्ट, पॉलिटिकल पार्टीज सगळ्यांनी येवन आमकां हांगर फाल्यां सपोर्ट करपाक. खंयच्या वाठारांत सध्या बंद करपाक सोदता? सद्याक आमी अंजुना कांयसवा फूल अंजुना कांयसवा पंचायत बंद दवरपाचें. जे बिझनसीस टोटल तेंच्यांनी आमकां विलिंगली सांगला, एज इन अशें न्हू की आमी कोणाक फोर्स केला, विलिंगली सांगला फाल्यां आमी तुमकां लागून आमी सगळे बिझनसीस बंद दिता, आमचे स्वताचे बिझनसीस वागातरा बीन सगळें फूल अंजुना कांयसवा पंचायत ज्युडिशिक्शन फूल. ह्या हेतून सगळ्या हेतून तुमची पंचायत तुमकां साथ दितली? सर आमकां पंचायतीचे हेजेर काय उलोवपाचें ना. हे आमचो गांवचो प्रश्न, आमी गांवकार सगळे येयले एकठांय, गांवकारांनी हो पावल उखल्ला. पंचायतीचे प्रश्न तुमी जाय तुमी पंचायती कडेन उलया, कित्याक हे आमचो गांवचो प्रश्न गांवकार फुडें सर. अंजुना कांयसवा पंचायतीच्या ज्युडिशिक्शनान जितले बिझनस हाऊसेस आसात तेंचे कडेन आमी अपील करतात. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हर आसतले, रेंट कार आसतले, वॉटर स्पोर्ट्स आसतले, सगळ्यां कडेन मागता की फाल्यां आमच्या गांवचो विशय आसा आनी तुमी ह्या गांवच्या विशया बरोबर रावपाक जाय. म्हणून फाल्यां जो आमी अंजुना बंद हो जो आमी उलो मारला हेका तुमी पूर्णपणे आमकां सपोर्ट करचो. आनी फाल्यां स्टारको जंक्शनाचेर 10 सुमार हांगा सगळ्यांनी जमचें, आमकां सपोर्ट डिक्लेअर करचो.